आयज आमी हांगा बासोरा विलेज पंचायतीन आसा आनी आमच्या मदीं आसा आमचे गांवचे सरपंच बाब सुभाष माळोसकर, तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच सुनीता दोडलेकर, आमची पयलींची एक्स सरपंच नातेची पंच मिसेस अंजुला मार्टिन्स, आमची पंच मेंबर राखी नावरेजी आनी आमचो पयलींचो सरपंच आनी ताचो कन्व्हिनर साबियो मार्टिन आनी सगळे हांगा बाब दिगंबर आसा, सगळे हांगा आमचे गांवचे लोक आयज आमी ह्या ल्हानशे पूण म्हत्वाचें काम आयज आमी हातीन घेतलेलें आसा. एक्चुली हांगा हे रिकास्टिंग ऑफ स्लॅब्स कित्याक पळयत जाल्यार वयर सकयल जाल्लें आसा, गाडयो त्रास जाता आनी आवाज व्हडलो येता. सो त्या खातीर आयज आमी हें काम आमचे अंडर पंचायत फंड्स हे हांगा हे बोव विस्तार वॉर्ड नंबर 5 हे आमी हें काम घेतलेलें आसा आनी ताजो एस्टिमेट जावन आसा 2,37,577. तशेंच आमी आमच्या पालपोटान वॉर्ड नंबर 3 ती बी आमी काम घेतलें आसा. ती काम जावन आसा रिपेरिंग ऑफ एक्झिस्टींग ड्रेन आनी इन्स्टॉलेशन ऑफ एंटी स्कीड पेवर्स. हे बी काम हे ल्हानशें काम पूण लोकांची खूब मागणी आनी विनंती आसली की हें काम जावचें म्हणून. आनी आमचे ऑलवेज एज अ वायब्रंट एंड डायनामीक पंचायत अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचो सुभाष सगळे वांगडी आनी साथूपी घेवन हांगा भरपूर कामां जातात आनी त्या खातीर आमचो भारतीय जनता पार्टी असल्या बद्दल आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर पंचायत बाब ऑनरेबल मिस्टर मोविन गुडिनो आनी आमचो ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे दोनूय ताचे सपोर्टाचेर ताचे सहकार्याचेर कामां जायत आसा आनी तशेंच मागता की आमकां तांचो सपोर्ट दिवचो आनी जाता तितली आमची कामां आमच्या बासोरा आनी बाकीच्या मतदारसंघात जावची म्हणून हांव मागता. देव बरें करूं. नंबर 5 आसा आमच्या मदें आमचो एक्स MLA आहा आनी पार्टीचो वायस प्रेसिडेंट. ताका हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमच्या भागात ताणें भरपूर कामां केल्लीं आसा. त्याच्या आदल्या केपेकूय ताणें केल्ली आसा आनी तशेंच आतां जे चालूच कामां आसा हें फूल आमकां पळोवचें जाल्यार हें डायवर्जन केलां, उदकाचें डायवर्जन जें केलां तें आमच्या एक्स आमदारानूच केल्लें आसलें. फुडल्यान सुद्दां तितून फक्त ही क्रॉस ड्रेनूच केल्ली. फाटल्या केपेक मात प्रॉब्लम जाता, वॉटर लेवल म्हाका दिसता तेंच्यांनी सारकें धरून ना म्हणून उदक वचना आनी ह्यो प्री कास्ट स्लॅबी आहा त्यो मोडटा. ताका लागून आतां आमी न्यू टेंडर घेतला आनी हो रिकास्ट म्हणून केल्लो आहा. सो हांव आमच्या वायस प्रेसिडेंट पार्टीच्या गोवा BJP ग्लेन सुद्दां तितकोच चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमच्या गांवची भरपूर उदरगत केल्ली आसा आनी आमकां तो चालूच हेल्प करीत आसा. तुमी पळोवंक शकता जाल्यार इवन आतां फुडल्यान काम सुरू जालां, जें बस्तोरचें एंट्रीक काम सुरू जालां तेजेर बी तेजोच हात आसा. कित्याक ताका आमी त्या कामाक आमी आमच्या ऑनरेबल MLA आनी रोहन होटेकूच थँक्यू म्हणचें पडटा, कित्याक जो फ्लायओवर येता थिंगा ताका लागून हें काम आतां सुरू जालां आमच्या तारीकोडे. थिंगा बोलते तुमी एडवांटेज घेता, आपल्यान केला आनी सांगता लोकांक दिशामूल करता. ह्या कोणेन करूंक ना, हें आमच्या एक्स MLAचो हात आसा. त्या कामा खातीर ताका हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक जी वायडनींग जातली, ड्रेन जातली, तारीकोडे ऑलरेडी काम सुरू जालां. हें काम सुरू केलां म्हणून आमच्या एक्स MLAक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. एक्झिस्टींग ड्रेन आहा पळय ते इनॉग्रेशनाक तेचे आयज आमी काम चालू करतात. त्या आमच्या मदीं आहा आमचो BJPचो MLA बाब ग्लेन सुद्दां टिकलो, तसाच आमचो बास्तोरा विलेज पंचायतीचो कन्व्हेनर आनी एक्स सरपंच सावियो मार्टीन, एक्स सरपंच अंजला मार्टीन, डेप्युटी सरपंच सुनीता लोटलीकर, पंच मेंबर राखी नारोजी आनी हांगा आमचे जमलेले सगळे कार्यकर्ते. हे काम आमी आमचे सारकें आमकां चड इम्पॉर्टंट आसलें. हे पळय जाल्यार खूब जाण आमचे पयलीं काम केल्लेलें आनी ते सगळे आतां हे आमचे स्लॅबी आहा पळय ते सगळे मोडून पडलेले, म्हणून आमी हे अर्जंट बेजीस पंचायत फंडांसून हे काम घेतलां. आनी आयज आमचो BJPचो आमदार आहा तेणी हेच्या पयलीं आमकां हांगा असोच हेल्प केला आनी हांव मागता हेच्या फुडेंय तेणी आमकां असोच हेल्प करून आमच्या बस्तोरचो डेव्हलपमेंट करचो म्हणून. आनी हांव देव बरें करूं.